मॅडम आयज तूं क्रायम ब्रांचान आयल्या, कित्याक लागून आयल्या? पळय हांव आज क्रायम ब्रांचान येयलें. हेज्या पयलीं खूब फावटी येता. आमचे PI पेडणेकर आसा, तांकां हांव मेळपाक आज येयल्लें. कितें जाता न्ही, ह्या दिसांनी आमकां न्ही खुबश्यो कंप्लेनी अश्यो येता की कोणे तरी म्हाज्या फोटवाचेर कोणाचें म्हाजें नांव म्हाजें घातलां आनी हे फोटो आनी कोणाचो घातला, बुरशी फोटो घातल्या, कॉमेंट्स बुरशे घातल्या आनी म्हाका बाजारू आवरत म्हणटा, म्हाका धंदो करता म्हणटा, अशें विशय म्हणून म्हाजे म्हणजे कोणा चेडवाक फ्रेंड सर्कला भितर तशें रिपोर्ट धाडटा, म्हणजे मेसेजी करता, हांव अमकें म्हणून अशें करून कितें वेगवेगळे तरेची. आतां एक सोडून 2 कंप्लेनी आमचे कडेन येयल्या. कॉलेज स्टुडंट ही एक दुसऱ्याचे जळण म्हणजे ते बरें शिकता जावं टिचरी ताका बरें करता, कॉलेजीची सगळीं भुरगीं बरीं करता जाल्यार एक वेगळोच तांकां एक हें आसता की कितेंय करून हेजें नांव बदनाम करुया, म्हणजे लोक एका वायट नजरेन पळोवन. असल्यांनी कितें जाता खबर आसा, सद्या आमचे कडेन जी कंप्लेन आसा ती चेडूं डिप्रेशनान गेला की आपणें अशें कांय करूंक ना, हें आपल्याक कांय खबर ना आनी हे कशें कोणें कितें आपली DP घालून फोटो घालून सगळें एक हें करून घेतलेलो आसा, म्हणजे ID तयार केला आनी ते कोणाक म्हणटा हांव बाजारू रे, हांव बाजारान आसता रे, धंदो करता रे, हांव रे तूं रातचो केन्ना येतलो रे म्हाजे कडेन, असल्यो मेसेजी घालता आनी शॉक करता. आनी ते कोण जे लोक ताका वटकता भुरग्याक ते ताका विचारता आगो कितें चलयलां तुजें अशें कोणी तरी फेक नोट हें केल्या आनी अशें मेसेजी येता म्हणून. आनी ताकाच लागून हांवें चेडवाक ते वचून कावन्सिलींग केलें, ताका सांगलें तशें टेन्शन घेवप नासतना अशें कोणाचे बऱ्या लोकांचे अशें करतात म्हणून लोकूय समजता. हांव स्वता काय कोण आपूण अमकें करता अशें कोणें म्हणचें ना. बरें रांदता जावं बरें हांव कवायत करता जावं बरें योगा करता हें कोणीय घालूंक शकता, हे असले कोण घालूंक शकना. ताकाच लागून हांव PI पेडणेकरा कडेन मेळपाक गेल्लें आनी तांकां सांगपाक गेलें अशें क्रायम हे तेंचे कडेन कंप्लेनी खुबश्यो आसा. 1 आनी 2 कंप्लेनी आसना, क्रायमान सद्या कंप्लेनी वाडत गेली आसा. कोण पयशांक लागून लुट्टा, कोण आनी बँकेचे हे लुट्टा, कोण घरान तेंच्या धाड घालता, कोण तेंच्या घोवांक घेवन पळटा, कोण आनी कितें करता. हे फेसबूक YouTube पळय सद्या जाला, हो मोबायल खरें म्हणून जाल्यार 90% लोकांक आतां तो वायट जावपाक लागला, शॉक जावपाक लागले. बरी भुरग्यांची हितून वाट लागता आनी बऱ्यो आवयो ज्यो टेन्शनान आसा कित्याक तर भुरग्यांची अशी वाट लायता, नाका जाल्यार कोणीय कितेंय उलयता आनी कितेंय व्हायरल करता आनी हेका लागून मागीर सायबर क्रायमा कडेन येता आनी मागीर ह्या पुलीस स्टेशना वचून जेन्ना सायबर क्रायमा वचून फेसबुकाक YouTubeाक धाडटा तशें सगळें हें करचें पडटा. लोक सगळे एकठांय जावन ब्लॉक करचे म्हणून मागणें बी करता, YouTubeा कडेन फेसबुका कडेन बी मागणें करता, तशेंय करता. कितें तरी उपाय करतात आनी कशें करून ते ब्लॉक करता. हांव लोकांक सांगूंक सोदता अशें जर कोण सापडले न्ही तुमकां खबर ना कितें जातलें. बेश्ट ते आपलें न्हू जिवन पिड्ड्यार करूं नाका, आपलें फ्युचर पिड्ड्यार करूं नाका. लोकांच्या नांवान ID करून आपले तुमी हें करूं नाका, लोकांक त्रासूय करनाका ना त्या पुलिसांकूय त्रास करनाका. तांकां टेन्शन दिता, आमकां टेन्शन दिता. तुमी हे कितें चलयलां सद्या. म्हजे इस्कॉलाचे आमचे हेड आमचे डायरेक्टर आसा जिमनेजी, तांकां हांव विनंती करूंक सोदता की भुरग्यांक ह्या अशा मोबायला पासून मातशें पयस दवरा, तेंच्या आवय बापायक हें करा. आवय बापायक प्रत्येक इस्कॉलान पेरंट असोसिएशन आसा, थंय खरें म्हणलें जाल्यार न्ही तुमी मिटींग घेवंक जाय. त्या भुरग्यांच्या आवयांक पयलीं एक्सप्लेन करूंक जाय की तुमचे भुरगे कितें करता, कात करता तें सगळें तुमी पळोवपाक जाय. तुमी तांकां मोबायल दिता जाल्यार तो तुमच्या बापायच्या तुमच्या हितून कनेक्ट करून दवरूंक जाय, म्हणजे भुरगे कितें करता तें कळटा. अशें करून खरें म्हणलें जाल्यार हो क्रायम हाडूंक जाय लागीं. आज पुलीस अवेरनेस करता, आमी सोशल वर्कर आसा, हांव म्हज्या हितून हांव कितले फावटी सांगता की लोकांक आगाज करता आमी की तुमी अशें करा, तुमी तशें करा म्हणून. तरी सुद्दां लोक सुदरना. क्रायमाच्या हितून सद्या केशी भरपूर वाडल्या आनी असल्यांनी आवय बापूय सद्या डिप्रेशन वचपाक लागली. भुरगीं डिप्रेशन जाता, अभ्यासान भुरग्याचेर लक्ष ना. ते इनोसंट आसा ते करतलेच न्हू, ते इनोसंट आसा ताका दिसता अरे म्हाजें नांव बदनाम जाता अशें म्हणटकूच ते मागीर अभ्यासान लक्ष घालना. कोण तरी आपली मस्ती आपली जिरोणी करपाक लागून असले नालायकपणां करता आनी जे बरे भुरगीं आसा तेंचें नांव पिड्ड्यार करता. असल्या भुरग्यांक खरें म्हणलें जाल्यार न्ही हाडून सोमतें न्हू एरेस्ट करूंक जाय. भुरगीं म्हणून तेंचे कडेन पळोवपाक जायना. अरे आज ते एकट्याक करता, फाल्यां ते आज जर ताका सोडलें फाल्यां ते आनीक कोणाक करतले. म्हणून आमचें रिक्वेस्ट आहा
डायरेक्टरा कडेन की एज्युकेशन डिपार्टमेंटान आवय बापायक लागून मिटींग घेवपाक लाय, आमच्या सारक्या NGOंक व्हरून तांकां टॉक दिवपाक लाय, PIंक आमचे क्रायमाचे PI आहा तांकां टॉक दिवपाक लाय, SP आहा DYSP आहा हांकां व्हरून टॉक दिवपाक लाया की क्रायमान कशें कशें कोणाचें फ्युचर पिड्ड्यार जाता हें पळोवपाचें चड गरजेचें आसा आनी दाखोवपाक जाय. म्हणून आमचें एक लेटर आमी तांकां लेटरूय धाडटले जिग्ने साहेबाक डायरेक्टराक आनी आमी तांकां प्रेसा मार्फत आमी तेंचे कडेन विनंती बी करता की तुमी हें लक्षांत करा आनी लोकांक भुरग्यांक मातशें रिलीफ दिया. खुबशे आवय असले हेका लागून टेन्शनान आसा तेन्ना तांकां रिलीफ दिवपाचें काम तुमचे कडेन आसा. चीफ मिनिस्टरा कडेन बी हांव विनंती करता, एज्युकेशन डिपार्टमेंट तुमचे कडेन आहा, भुरग्याचें फ्युचर करप कशें करप कितें करप तुमी मातसो आवाडो घेत जाल्यार सगळें बरें जातलें, गोंय बरें जातलें, गोंयची भुरगीं बरीं जातलीं आनी अभ्यासा कडेन लक्ष दितलीं. देव बरें.